आपण पाहत आहात इन गोवा 24 तास। सावर्डे येथील मीरबाग बंधाऱ्याच्या मुद्द्यावरून मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आंदोलकांची दिशाभूल करत असल्याचा आरोप करण्यात आला असून सरकारवरील विश्वास उडाल्याचे आंदोलकांनी म्हटलंय। सोमवारपर्यंत योग्य निर्णय न झाल्यास थेट आझाद मैदानावर आंदोलन छेडण्यात येईल असा इशारा यावेळी देण्यात आला। मीटिंग म्हणून जे म्हणून तेणे पयला आमकां मीटिंग म्हणून हांव तो मीटिंग म्हणून शब्द वापरना, कारण ती कालची जाली ती मीटिंग न्हू। जशे आमी बॉम्बेच्यान आमचे कोणी पळय सैरी येतरी तांकां आमी रेल्वेन सोडपाक वयतात पळय, आनी तो मागीर खिडके कडेन भितर गाडयांत बसता आनी खिडके कडेन बसता आनी आमी प्लॅटफॉर्मार रावता ताका गाडी सुटता ती वसत ताका विश करपाक लागून। आनी गाडी सुट्टरी स्लो सुट्टरी आमी प्लॅटफॉर्माक एंडींग जाय बसून पळय काय कशें उलयत वयतात पळय, लास्टाक एंडींग जाय असो उलयतात। तेन्ना हांव कितें सांगता तेकाय समजना आनी ते कितें सांगता म्हाकाय समजना, पूण इतलेंच आमी कितें तरी उलयल्यात। ही कालची मिटिंगेची परिस्थिती, ही सत्य परिस्थिती ही, कित्याक आमी 5 जाण बसलेले, तेय 5 जाण आशिल्ले। ह्या हिशोबान तेंका एक 15 मिनटां आमकां एक 15 मिनटां, तेणी क्वेश्चन केले आमी आन्सर केले, आमी क्वेश्चन केले तेणी आन्सर केले, जाल्यार ती मिटींग कमीच कमी 2-3 वरां जावपाची ही म्हागेलें। कित्याक मिटिंगे आमी अटेंड केल्या, आमी पळयलां, म्हाका मिटिंगेचो अनुभव आसा। जाल्यार ती मिटींग कालची ती अर्दवर वचून दिसता तेजे भितर गुटलाली, ती हांव मिटींग मानपाक तयार ना। आनी तेंगे ते पळय जॅक वेल म्हणून म्हाका तो आतां रातीच्यान तो शब्द म्हाका घुसप म्हाका तो जॅम सो दिसपाक लागलो, तो जॅली सो दिसपाक लागलो। कसो जॅली ते बोट चिटिले आसल्याचो परत तो जागेर येता, परत बोट लावन चिटिता परत। ही कालची परिस्थिती अशी आशिल्ली। तेन्ना ते हांव ते मिटिंग म्हणना आनी कांय ना। आनी म्हाका जाल्यार काल दिसलें हांव तांकां कांय वायट म्हणना कोणाक जावन। सगळे ते सीएम बसलेलो, मिनिस्टर बसलेले, सगळे बसलेले, आमदार बसलेले, सगळे बरे बरे मनीस बसलेले, कित्याक तांकां रिस्पेक्ट दिता। पूण म्हाका तेंगेले काल भुरगेपणशी दिसूंक लागली, सामकी भुरगेपणां। कित्याक तुमी उलयतात जेन्ना तुमी जेन्ना आमकां सांगतात तेन्ना तुमी अपेक्षा करपाक जाय आमच्या मनाक कितें आसा, आमी कितें सांगपाक तुमकां सोदतात हें तुमचें आयकोपाक जाय। आमी तुमचें आयकोपाक गेले न्ही, तशेंच तुमी आमी कितें सांगपाक सोदता आनी आमच्या मनाक कितें आसा आनी हेजे विशीं कितें आमचें हें आसा हें तुमी आयकोन घेवपाक जाय आसलेलें। तुमी ते घुले गोले ते काडले म्हळ्यार अशें केलें काल, एकटो बिराडकार सतायत म्हणून ते बिराडकाराक काडून सोडून सायड ताका धांवडयलो, सेम क्वॉलिटीचो दुसरो बिराडकार हाडलो। आतां म्हाका सांग, असले बिराडकारांक धड पयशे ना आनी कांय ना, असले बिराडकार सेम ते कालचें तशें जालें। ते बंदार काडून सायडीक दवरलो आनी लवू तो जॅकवेल म्हणून कितें हाडलें। फाल्यां अशें जातलें जॅकवेल जातलें, अरे ते परत प्रॉब्लेम जाता मरे, उदक सारकें ना, हें जाता ना, आतां बंदार बांदचो पडटलो, मागीर परत बंदार मागीर परत आमी जमतले हांगसर। आनी हें कालचें म्हाका तेंगेलें स्पश्ट दिसूंक लागलां। आनी तितून भितर उलयता मातशें एक धमकी सत्र बीन चालू जाल्ली तितून भितर। अशें जाल्लें की पळय हो चड तुमी घेवन बसपाना आनी तो तुमगे तितले चड टिकपाना। अरे आज 45 दीस जाले आनी आमी पयलीं उलयना, आमी 100 दीस वचून बसपाक रेडी आहा। जाल्यार तेंका एक भास जालो पळय अशें करनाकात, फाल्यां इल्ली तुमची दोग जाण कमी जाता म्हणून, दोग जाण कमी जाता म्हणून ते पळय जाल्यार आज वाडोवंक लागले। आतां तुमी पळयात वाडोवंक लागले। आनी हें तेणें उतर कित्याक बेश्ट म्हणना, तेणें एक दलाल दवरला हांगसर, त्या दलालाचे मार्फत हें आमकां तेणें हें केलें। पूण आमी तसले हे गांवचो लोक दलाला अशें कोणाक मीठ घालपाक आज पळय सगळे लोक येयले आतां 3 मतदारसंघात लोक येयल्यात पळय हांगसर, ते कितें भुरगे म्हण आनी कितें अनाडी म्हणून येवना, तेंकां कितें तरी अनुभव आसा तेंकां खबर आसा। जाल्यार हांव सांगूं सोदतां कालची ती मिटींग न्हू, आनी ती मिटींग आमी मानिना, आमकां ती कबूल ना। जाल्यार आमी आतां संगीतान बाबान सगळें सविस्तर सांगले कडेन आसा, सोमारा आमी आमचें आंदोलन आझाद मैदानाचेर वयतले। पूण इतलें तेणी जाणीव तेंकां करून दिता, तें फक्त आंदोलनच आसपाना, तेजे मुखार जें कितें आसतलें तें जबाबदार तें। कित्याक 3 अंकी जे नाटक आसतात, एक अंका एक भशेन आसता, दुसऱ्यांका दुसरे भशेन आसता आनी तिसऱ्यांका तेजे मागीर शेवट आसता। तो मागीर कोणाक कसो शेवट जातलो न्ही, हो मागीर ते लास्ट अंका सगळे गोंयकारांक दिसून येतलें आनी एक सरकाराक दिसून येतलें। पूण हितून भितर एक जातलें, हे तिसऱ्या अंका जें कितें घडटलें तेजी कारणीभूत सगळे सरकारान आनी सरकारच जबाबदार आसतलो। दुःख दिसता। आज रात्र पयलीं पाडवो पयलो ही रामनम, रामा तरी फक्त 14 वर्सां भोगची पडलेली। पूण मिराबागकारांनी हे 45 दीस कशे हांगा काडले ते तेंची घरची बायल चड जाणा। कारण तांकां रांदपाचें सोडून ती बाबडी हांगा येवन बसतात, देव धर्म सोडून सगळे जाणटेले काकोळ घालपाचें जावं कितें करपाचें तें सोडून हांगा बसतात। हे प्रमोद सावंताच्याकय परिकार बरो। म्हाका याद जाता मनोज मुंडे फट्टे बाब आसा तेन्ना 5 जाण थंय परिकार सीएम आसतना आयिल्ले आनी तेणें सांगिल्लें, तेन्ना हांवूय सकयल आशिल्लो, हांव पुजा करपाक गेल्लो, तेणें सांगिल्लें हांगा बोटींग करया। तेन्ना हांवें ताका विचारलेलें तुवें गांवच्या लोकांक सांगलां,
कारण फाल्यां हांगा बोटींग समज जालें ते संगमेश्वरा कडेन ते फॉरेनर येतले स्वरुपीतले हाडूंगडीतले कित्याक जातले तेणें तेजेर मागीर परत वाटचाल केली ना. प्रमोद बाब तुका एक हांव सरळ सांगता, तूं देव न्ही. हांव ओपन तुका सांगता, तुका जें पळय कितें घडटा आतां, तुजो विनाशकाली विपरीत बुद्धी तुजी पळय तकलेक आयल्या, हे सगळे जनतेक तूं सतयता, हे सगळे मराठा आमचे, हे शिवाजीले मावळे. आतां इतले तेंप आमी शास्त्रान चलताले, आमकां शस्त्र घेवपाक तुमी लायनाका, तुमचो विनाश जातलो. हांगा आमी मारवाक उठयला त्या दिसा हो जो फोन मारला हो हे आमदाराक घालपाक हांगसरल्या. दुसरो पंच आनी हो झेडपी जो धर्माची ज्ञान साकवाडी दितालो तेकाय रावलो हांव. आमचो धर्म सांगता जेन्ना फोंडार मारलो थंय समज काम ना जाल्यार ताबडतोब पर्यंत तुमी धर्माचें कार्य आमकां सांगतात. अरे तुमी मारचे पयलीं ह्या लोकांक हांगसरले जल्म्याक तुमी विचारपा जाय आशिल्लें. आमी हांगा हेका हो जो प्रोजेक्ट आसा तुमी विरोध मागीर पळोवपाचें. तुमी जेन्ना फोंडार मारता ते मारवा फुड्यान तुमी एक गांवचे लोकांक विश्वासाक घेवना, जल्म्याक घेवना. तुमी नाल फोडपाचो विडो दवरपाक तुमी दवरना. तुका कशें भोगतले, तुगे कितलें आसा तितलें पयलीं शेवाळी पोकलीन आहा ती घेवन मरपा तूं. हो फोंडार तुवें ओपन केला, आमी तेच दिसा सांगिल्लें हो पलतडीन तुमी जात तितले बेगीन हो बंद करात. धर्मशास्त्र आमचे कडेन सांगनाकात. दुसरी गजाल, तुमचो विनाश हो 27 निश्चित आनी तुमी बळीचा बकरो जावन आमच्या हातां पडल्यात. सांगेकार, सावड्डेकार आनी कुडचडेकार ह्या धर्माचे श्रेष्ठ हे पयलींच्यान खंयी देवळां मोडली पयलीं आमी उबी जाताले, आमी दाणे घेवन उबी जाताले, लाटी आमी खाताले. अयोध्ये सुद्दां आमी लाटी खाल्या आनी रामा तुमी व्हरून तेजे हात स्थापन केलो खरो, तेजे हात सुद्दां मोडल्यात. तुमी आमचेर हें पळय लादलां ते बंद करात. आनी हो पंप बी आहा सुभाष शिरोडकार आल्या थंय फाटले न्हंय घालपा लाय. ना जाल्यार पळय देप्याले तुमी देप्या बायलेक केली इलेक्शनां दवरलेली तेगे थंय हें आसतली खण आसतली मायन आसतली तेतूं उदक भरपूर भरलेलें आहा तेतूंतल्यान उदक सप्लाय करा. आमचे न्हंयक तुमी एक पायप घालून दाखयात. तुमकां ओपन चॅलेंज. आमचो आमदार वायट दिसता म्हाका, हांव केन्ना तेजेर उलय नाशिल्लो आनी उलोवचोय नाशिल्लो. तेणें 45 स्टेटमेंट दिलो. तो म्हणटा आतां हेंय ना जाल्यार तेंय ना, बाबरे तूं ओगी राव, तूं भानगडी पडना तो बरो, तूं भानगडी पडत मागीर आमी मैदानार देवपाचें. आनी तुका सांग्यावळ जावन संगमेश्वराचो इतिहास खबर ना. बाबून म्हणटा तशें पयलो धपको म्हाका लागता 21 जेन्ना हुंवार आयल्लो पयले एक हात भर उदक उरलेलें म्हाजे घर तेकपाक. फाल्यां तुमी बंदार बांदता जिवाणी म्हागे घरांत येवपाची आतां येतात मानगी तुमकां खबर तरी आहा तें न्हय कितें आहा तें. जेलेटीन बंद करता आसतना पयलो त्या खुटये मुळांतलो मनीस हांव. हे संगमेश्वराक फूट येवपाक लागली तेन्ना जेलेटीन बंद केली. उदयी आसा, मंदय आसतो आसा, एकटो गेलो आमगेलो रिपोर्टर. हे संगमेश्वराक लागून हांवें आतां पर्यंत 23 वर्सां जालीं सा एकनिश्टपणे झगडटा. तो हळशीक दिसतो न्ही म्हूण ताका मारपाक सुद्दां बसयले. तूं येदो व्हडलो आमदार, तुमी आमचे हे ते सगळें मागीर पळोवया. म्हागे देवा लागून तुमी कांय केलें ना. पयशे आहा ते तुमी पयशे वतयल्यात. तुमकां खरें समज कापासता आशिल्ली पयलीं तुमी वॉल बांदतात तें सायडीन समज तुमी काडपाचें आशिल्लें आनी पयलीं सुरू करपाचें. हांगा कित्याक फोंडा पडले तुमी? तुमचो शेवट अंत आयला. तुमचो जो गुरू आहा पळय खड्डो जुमलागिरी, तुमी तेजी शीश ते जुमलागिरी बंद करात. 15 लाख आमी पयले, सगळे पयले. तुमी तेतूकच वचपाचे. 27 तुमचें भविश्य पयलां तेजे पयलीं तुमकां आमी सोंपयतले. आतां पंचायत आहा फाल्यां आनी कितें आहा. तुमी जें कितें करपाचें आहा तें बरे तरेन करात. परत आमचे वाटे वचनाकात. जाता तितले बेगीन हो बंधाऱ्याचो प्रोजेक्ट जो तुमी हाडलेलो तो स्क्रॅप जालो म्हणून आमचे हांगा जे कोण आसा आमी मागीर आमी बेश्टे आयल्या तांकां तेका दिवपाक. आमची गरज ना. आमचे बरोबर संगमेश्वरा एक उलो मारत तो बानुफोणी देंवता तुमच्या येवन दारां बसतलो. तेज्या तो मोठो कापसा ना. स्वता अनुभव घेतलेलो हांवें आनी ते म्हाका रोट घालपाक अधिकार आहा. आमी करता करविता थंय. आमची नादां लागनाकात. आमी तुमी जेन्ना आमकां खापरेश्वरा कडेन सांगिल्लें ते मुर्ती उडोवची ना, रातचो चोर तूं. फातोडे 3 जावचे पयलीं कोण नासतना मुर्ती काडली. लास्ट तुका उतर दिलां 6 म्हयने भितर त्या जाग्यार तुज्या हातान मुर्ती बांदतलो आनी त्याच जाग्यार देवूळ बांदून हें करून दाखयलां. आतां हो बंधारो तूं कितले बेगीन हें स्क्रॅप करता तुका बऱ्या पडटलें. नाजाल्यार 4 घातेनी पळय तुमी आहा, तूं काबराल, सुभाष शिरोडकार, आमगेलो एक आनी हो गणेश गांवकार, ताका तुमी लागीं हाडलात.
जात तितले बेगीन मोकळे करा आमकां हितूंतल्यान आमकां परत हांगा बसपाक आमकां येवन हांगा ठोक ठोक करून आमी राजकारणां आमी इलेक्शनां उबी रावपा न्ही हे भुरगे फाल्यां कामां वचपाचे तेंची आवय म्हणटा केन्ना तरी तांकां सुशेग मेळ्ळा पुरो तो सुशेग तुमी दियात तुमी सुशेग दिवपा जाल्यार आमचें घट्टण करून वता तुमी जात तितले बेगीन हो बंधारो स्क्रॅप जालो म्हणून आमकां लेटर दियात नाजाल्यार फुडलें जें आंदोलन आसतलें हें गोंयांत केन्ना घडूं ना हेज्याक विपरीत रावतल्यान तुमचे आनी पोलीस सुद्दां गोंयची पावपाना इतलें लक्षांत दवरात हितून भितर आमकां अशें थोडें आयकों येयलें की आमचो आमी एक दुलबानगर आनी कश्टीमळ आमचो एक गांव आसा तांकां उदक ना आनी थोडे आमगे जे हे आशिल्ले जे आमगेले प्रतिनिधी आसा गांवचे दर बाकीचे की ते मिसगायड करता तांकां की आमकां आमी तेंचें उदक आडयता म्हणून आमी तेंचें उदक आडयता आमी हांगा अडोवपा बसले म्हणून सो म्हाका एक तांकां सांगूं जाय की जेन्ना 4 वर्स पयलीं आमचे दिपक भाई खबर आसा हांगा एक PWDची पायपलायन आमी एक टेंडर जाल्लो तुमी जाल्यार ते फायंड आउट करपाक शकता टेंडर जालें ना प्रोसेस आशिल्ली फायल की सावड्डेचें जें उदक येता कुडचड हेजें डॅमा वयलें साळावली डॅमा वयलें तें हांगा हाडून एक टाकी तें स्टोर करपाक जाय आशिल्लें आनी तें स्टोर करून थंयसरल्यान ते बुस्टर पंपान तें वयर व्हरपाक जाय आशिल्लें तांकां पावोवपाक तेजेर तें आजून कांयच हें जालें ना आतां म्हाका अशें दिसता की ते 10-15 आमगे ती आमचीच घर आमगेलेच जे वाठार आमगेले जे वार्ड आसा तितूंचे ती घरां तांकां पावोवपाक हे 400 कोटी मोडटा काय आनी तांकां थोडे आमगेले मिसगायड करता आमी तेंचे मदीं हें घालता म्हणून उदका लागून सो म्हाका एक गव्हर्मेंटाक विचारपाक जाय तो जाता आशिल्लो एक 20 दर एक 10-15 कोटी दर मॅक्सिमम दर तो करूं शकतालो ते तर हांव म्हाका विचारपाक जाय कित्याक करना आतां 4 वर्स जालीं तेजें आजून कांयच आमकां खबर ना टेंडर ऑलमोस्ट तो म्हाका दिसता प्रोसेस जाल्लो मागीर कितें NOC कितें दिलें ना म्हणून तें अशें उल्लें कडेन आसा कळ्ळें सो अशें हांव तांकां रिक्वेस्ट करता की कोण मिसगायड जायनाकात कित्याक हें जें उदक आसा हें जर थेंबा आमकां एक हांगा सावड्ड्या आमच्या सावड्ड्या गांवां सोडून दी हे सावड्ड्या मतदारसंघा पासून मेळपाचें ना हें डायरेक्ट उदक खंय वचपाचें सगळें तुमकां सगळें पळय प्रेजेंटेशनां क्लियर जाले कडेन आसा इतलें सांगूं सोदता आनी मुखार आमगेली जी चळवळ आसा ते आमी आझाद मैदानाचेर व्हरतले गव्हर्मेंटान ऑलरेडी आमी 2-3 दीस टायम दिले कडेन आसा तेंच्यान जाता आनी तें जातलेंच कित्याक तेणी CMान स्टेटमेंट दिला की बंधारो आमी बॅरेज घालना म्हणून सो तें सांगलें जाल्यार दिवपाक कितें प्रॉब्लेम आहा तांकां रिटर्न दिवपाक कितें प्रॉब्लेम आहा म्हाका तें अजाप दिसता CM अशी स्टेटमेंट दिता आपूण बांदपाना हें बरोबर आसा पूण एटलीस्ट दी न्हू तूं रिटर्न दी आमी खूश तुमी खूश काबार न्हू आमी कितें हांगा बसपा जाय सो कितें आसा तें आमी 2 दिसां भितर सपोज मेळना जाल्यार आमी आझाद मैदानाचेर हे आमी ठाम निश्चय केले कडेन आसा वचपाचो आनी कितें म्हणटा तें फूल एंड फायनल थंय जातलें